आयज हो वड हांगा सकाळी 4च्या दरम्यान सकाळी पडलो तो आनी तेन्ना हो कमीत ते 100 वर्सां वयर आसतलो हेजी लायफ तेजी तेन्ना हांगा एक वॅगनर आसली तशीच आनी सायडीच्या हितून घरान फुडल्यान 2 टू व्हिलर बायक आसलेली त्यो डॅमेज जाला। तशेंच आमचें हें घर आसा पळय तें विन्सेंट पेरेरा आवेलीन पेरेरा हेंचे घराची डॅमेज जाल्ली आहा। तशीच ते सायडीकूय वसंत नार्वेकर हेंचे घर डॅमेज जाल्लें आहा आनी त्या सायडीक वैशाली तारी हेंचें घर डॅमेज जालें। तशीच तेजी 4 व्हिलराक अशें डॅमेज जाल्ले आसा। अशें करून चडशी हांगा वड पडून डॅमेज जाल्ले आसा। तेन्ना हांव मागता आमचें फायर स्टेशन ऑलरेडी हांगा येयल्लें आसा, तेंच्यांनी हें काम क्लियर करून घेवचें। सो कितले अंदाजे लॉस कितलेशे जाला आसतले अंदाज म्हणटा? लॉस म्हटल्यार ती आतां वॅगनरीचे ती गाडी म्हटल्यार ते आतां एक आसतले 1.5 लाख तरी आसतली जेन्ना ती त्या भायर 2 व्हिलर आहा म्हणटा 2 आसा म्हटल्यार टोटल म्हाका 4-5 लाखा भितर आसतले। आनी ते क्रॉस आसलो हांगा तोय डॅमेज जाला म्हणटा? हय तो एक क्रॉस आसलो तो डॅमेज जाल्लो आसा। आमकां एक सकाळी कॉल येयल्लें रुमोड वाडा पाळी मामय एक व्हडलो ओड पडलो म्हणून। तेन्ना इमिडिएट आमी टर्न आउट केलो आनी येवन पळयलें जाल्यार एक व्हडलो ओड पडला। तेजे डॅमेज भरपूर आहा, एक कारी आसा, थोडे बायकी आहा आनी घरार पडला। आतां आमचे भुरगे मेळून थोडे क्लियर करपाक सोदता आनी JCBची मागयल्या। सो साधारण म्हाका दिसता कितलो टायम लागतलो हें क्लियर जाता म्हणल्यार? साधारण एक 8 दीस येतलो असो दिसता। आनी घराक बी डॅमेज जाल्ले डॅमेज आसा, घराक डॅमेज आसा मातशें। इंजुरीज कांय ना कोणाक? इंजुरीज कांय ना पूण डॅमेज आसा, कार डॅमेज आसा, बायक थोड्यांची बायक डॅमेज